Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण येवजणे खाला जीएसआरएलएम आनी रुरल डेव्हलपमेंट हांच्या जोडपालवान जी फूड फेस्टाचें आयोजन जालें. वेवसायीक क्षेत्रांत महिलांक संद मेळची, खास करून गांवच्या बायलांक, सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी तयार केल्ल्या पदार्थांक प्राधान्य मेळचें, गोंयच्या खाणा जेवणाक जगभर प्रसिद्धी मेळची म्हूण गोंय सरकारान आयज जी फूड फेस्ट घडोवन हाडलो. कोरियन फूड आनी कोरियन कल्चर हे पुराय जगभर प्रसिद्ध जालें. कित्याक प्रसिद्ध जालें तर कोरियेन आपलो फूड, आपलो कल्चर सातत्यान जगार व्हरपाचें काम हें तांच्यांनी केलें. गोंयांत जें कुजीन आसा तें आनी खंयसरूच ना. जाल्यार गोंयांत येद्या मोठ्या प्रमाणात ट्युरिस्ट येता, पण एक्च्युली गोवन कुजीन खावपा खातीर खंय तरी ल्हानसो ताका गाडो खंय आसा जाल्यार सोदचो पडटा. पेडण्या पासून काणकोण वता पर्यंत दोदल मेळटलें, बिबिंका मेळटलें, ताच्याच बरोबर माडाच्या सुराचे गोडूय मेळटले. आमी घरा कडेन जे तयार करून व्हरताले ते प्रॉडक्टूय विसरले. ती महिलांनी जर अशा पद्दतीचे प्रॉडक्ट प्रमोट केले आनी ताका मार्केट दिवपाक लागले, स्पेसिफीक जर आमकां कळ्ळें की ह्याच जाग्याचेर गोवन रेडीमेड फुड्स हे तयार करून मेळटले आसत जाल्यार इन लॉंग रन जे कंटिन्युअसली खूब जाण आसता, ऑर्डरी दिवपाक शकता. गांवांतल्या महिलांच्या खातीर सगळ्यात ही व्हडली ऑपॉर्च्युनिटी आसतली आणि इन लॉंग रन आमी आयचे जी फूड कल्चर हांगा जे प्रमोट करता, it will recognise globally. आमचे हे जी festival dedicated to every woman here आणि ताचे बरोबर अन्नपूर्णा योजना, that is also to benefit every woman of Goa. तुमी बी फुडें सरात आनी जी अशी संदी मेळ्ळ्या, ह्या संदीचो कशें सोने करपाचें तें आतां तुमच्या हातान आसा. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार.